ना हे असले तुगेले सिंगींग आनी जेवण आनी हें अशें म्हणलें जाल्यार एका आनी नांवच ना कितें म्हणून सांगपा म्हणजे पांचपर्त काय हें कितें म्हणपाचें म्हाका कळना. दुसरी म्हणलें जाल्यार आजो आमगेलो सतीश शिरोडकर म्हागे गट फ्रेंड आनीक गेली ती 2-3 वर्सां आमी बरोबरच रावन बाळ्ळी सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ स्थापन केलें. बाळ्ळी महाल सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ म्हणून आनीक तेतूंतलें चडांत चड काम आमी थोडेशे मेंबर फुडें सरून तो केल्ले. पूण पयली दिसा रात्री कडेन म्हळ्यार न्हिदपाट धरलें तें देवा वाद्य आनीक आरती बिरती सगळीची जबाबदारी आहा ती आमी सतीशा कडेन दिताय. इतलो आमगेलो सामको भितरलो घरांतलो असो हो मनीस सतीश शिरोडकर 2 दीस फाटींच ताका हांवें बेश्टी जेवपा आपयल्लें. आमगे सतीशच्या गेले पांचपर्तन आसा तेन्ना तो जेवपा यो तेणी म्हाका सांगलें जेवपाच्या चड आपल्या उमेद म्हणून गावपाची तुगे ते पयशा बिशा आपल्या व्हडले कांय ना म्हणपालो पूण आपल्या एक चान्स दी म्हणटच तेगेले घरांतल्या मनशाले उतर हांव कसोच दवरपाक शकना जालो. पूण म्हाका दिसतालें लोक आमी पिशा काडटा काय कितें म्हणून पांचपर्तन आपयताय आनी हें कितें प्रोग्राम करताय काय म्हणून. पूण आयज जितले लोक हिंगा येयले तितल्याय लोकांनी अशी सांगलें असली पांचपर्तन आमी आयज म्हळ्यार पळयना म्हणून आयुश्यांत. हें फर्स्ट पांचपर्तन सतीशान केला. हेच फावटी तुज्या लोकांक कोणाक जर अशें पांचपर्तन करपाक जाय जाल्यार आमकां सतीश शिरोडकरालो कॉन्टेक्ट नंबर व्हरचो आनीक ताका असली पांचपर्तन करपाक प्रोग्राम करपाक दिवचे. आनीक सगळे लोक दोनी फॅमिली कडच्यान सयरीं दायरीं थोडेशे लोक मातशे येवपाक मातशें हें जालें पावस चड पडलो तरीकय आमगेल्या अपेक्षेच्या चड लोक हिंगा येयले. म्हणून हांव ही आजची थोडीशी जबाबदार म्हाजे कडेन आसली आजच्या ह्या कार्यक्रमाक सतीशान म्हाजे कडेन दिल्ली. पूण हांव ती म्हाजी बरी तितली करपा जाली तितली बरी केली कितलें बरी जालां तें म्हाका खबर ना. पूण हांव दोनी फॅमिलीचे वाटेन आतां सगळे आपले देव बरें करूं म्हणटा आतां थोडोसो जो प्रोग्राम उरला तो बूट लिपयलो ते बूट परत न्हवऱ्याक पांय घालपाचो. आतां हो मायक आसतो आमगे शिरोडकरा कडेन दिता सगळ्यांक देव बरें करूं. पर म्हणटा